तुमगेल्या सांग्यार दाण्यार आयज एक कचराचो साठो जो आसा हो कचरा प्लांट काय कचरा स्पॉट असो? आतां खरें सांगपाचें म्हणल्यार हो कचरो जो पळय आसा तो हांगाच न्हू. हो कचरो सगळो भायलो म्हणजे कितें मडकणीचो हिंगाचो आनी असो कचरो येता की संडास पासून येता हांगा आनी उडयता आनी हे कुत्रे ते सगळे संडास घेवन पळय ही घरां पळय आमच्यो काय 2-3 घरां थंय व्हरून उडयता. आतां एक म्हाका आतां पावस लाग पावलो आतां ही जर घाण अशी जाली आनी मागीर आमच्या नाला लोक सगळे कपडे उडयता सगळे वयता आनी हे सगळे तो घेवन गेले थिंगा व्हांवोन गेले जाल्यार कितें जावपाचें? आतां म्युन्सिपालिटी कांय कोण ना. एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेणे मातशें कुयदाद घेवन म्हणजे लक्ष घालून हांव मागता एडमिनिस्ट्रेटर कडेन की जाता तितले बेगीन हो जर हे पळय समस्या आसा हो पळय आमचो पयलो सुपरवायझर आसलो आमचो लुईस हो बरे पैकी काम करतालो आनी हे अशी घाण उरोवना केन्नाच. आतां हांव मागता आमचे जे चीफ ऑफिसर जे आसा जावं इंजिनियर आसा तेंचे कडेन मागता जाता तितले बेगीन हेजेर तुमी लक्ष घालून ही घाण काडपाची. मिल्टन अशें म्हणटात की सरकार सदां म्हणटा स्वच्छ भारत नितळ गोंय आनी हें जर पळयत जाल्यार ह्याच सायडीच्यान ट्युरिस्ट जे आसा ते डॅमार वयता हें पळोवन परिस्थिती कितें निर्माण जाता? ही परिस्थिती म्हणजे कितें आसा तोंडान म्हणलें म्हणून जायना स्वच्छ भारत म्हणून नितळ गोंय म्हणून. नितळ गोंय करतल्यार पयलीं सद्याक तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन बरें आसा आनी तेणी तें लक्ष घालून हें काम करपाक जाय जाल्यार हें बरें जावपाचें. आतां हांव मागतां जी ऑथॉरिटी आसा ते ऑथॉरिटीन हें जाता तितले बेगीन हो कचरो उठावपाचो. ही जी दुर्गंधी येता घाण पळय येता ही वास पळय येता हो कोणाच्या सुसुगूत जायना आनी ह्या ट्युरिस्ट स्पॉट आहा न्हू डेमाक वचपाचें ते जाता तितले बेगीन हांव मागतां एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन की हे जाता तितले बेगीन निवळ करपाक. नमस्कार, आमी गोंय सरकार सदांच कचरा मुक्त आमची गोंय किंवा स्वच्छ भारत नितळ गोंय हो सद्या नारो हें करता आनी ते पद्दतीन जर पळयत जाल्यार अनेक ठिकाणी निवळसाण जाल्ली आसा. आमी लागींचो मतदारसंघ जर पळयत जाल्यार कुडचडे मतदारसंघ अशेंच ह्या हितूंतल्यान मुक्त जायत गेल्लो आसा. पूण आमी पळयता सांगे नगरपालिके क्षेत्रा भितर जो कचऱ्याचो सांठो जो आसा तो कचऱ्याचो सांठो कशे पद्दतीन मेन रोडा सायडीन म्हळ्यार दांडो टू सावले डॅम वयता ह्या रोडार सायडीन हाडून उडयता. आतां मिल्टनान सांगलें आसा की हो कचरो जो आसा हो नगरपालिकेचो न्हू तर हो मळकणे पंचायत एरिया जी आसा ते मळकणे पंचायत एरियेच्यान लोक जेन्ना येता रातचे येता किंवा दिसाचे गाडी थांबयता आनी कचरो हांगा शेवटून मारता. हितून भितर फक्त कचरोच ना किंवा बाटल्योच ना तर हितून संडासां सुद्दां सगळे घाण जी आसा ती उडयली वयता पिशव्या घालून. म्हणटनीक ह्या जो आमी नगरपालिका जी आसा एडमिनिस्ट्रेटर आसा ह्या एडमिनिस्ट्रेटराक ही जाग घेतली काय कितें हो कचरो जो आसा तो उखलिपाचो यत्न हो हे करतले काय कितें एडमिनिस्ट्रेटर करतले काय कितें? कारण ह्या नगरपालिकेन नगरसेवक जे पयलीं जाले तेंचो टायम पिरियड हो काबार जाल्लो आसा आनी ते ह्या रस्त्यान सुद्दां गेले जाल्यार तांकां कांय पडोन वचना. कारण कशें आसा लोकांक जेन्ना वास येता तेन्नाच लोक बोवाळ मारता. आतां जवळ जवळ 15 दीस जाले हो कचरो हांगा पडोन आसा. हांगा तुमी पळयतात कितली दुर्गंधी जी आसा ती दुर्गंधी हांगा पसरलेली आसा. तशेंच सकयल जर नॅचरल व्हाळ जे आसा आमचे पयलींचे व्हाळ आसा आनी तितून कपडे लोक धुवतात आनी एक जर पावस येयलो बारीकसो सुद्दां जाल्यार हें उदक सगळें व्हांवोन ह्या घाणीचें त्या नाल्याक वयतलें म्हणल्यार दूशीत हें जाता. सायडीन जी घरां आसा त्या घराक सुद्दां पेटी जी आसा ते पेटी व्हरून हांगा कचरो उडयतात. म्हणटनी हें सगळें दूशीत हांगा जाल्लें आसा. आनीक एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा सांगे नगरपालिकेक हेणी तात्काळ म्हणटा तशें हांगा जो पॉयंट केलो आसा गार्बेज पॉयंट म्हूण केलो आसा ते पॉयंट हो आसा तो हांगा बंद करपाक जाय लोकांची मागणी आसा. कारण जे भायले लोक हाडून उडयता हेंचे खातीर कारवाई जावपाक जाय. आयज पयले CCTV बसयता हे बसयता ते सांगतात पूण खंयच्याच जाग्यांनी हो CCTV बसयना. म्हणटनीक लोकांच्या जिवनाचे खेळचे परस जाता तितले बेगीन हो कचरो उखलीचो आनी घाण जी आसा ती घाण हांगच्यान पयस करची ही मागणी प्रत्येकाची सांगेकाराची आसा. The voice for Goy.